मॅडम, आयज बस स्टार्ट जाल्या from Pari Bhumika school to Valpoi, so कितलो हेजो फायदो जातलो भुरग्यांक? नमस्कार. आज हें लाँग पेंडींग डिमांड आशिल्लो आमचे भुमिका संस्थेचे की आमच्या भुरग्यां खातीर एक बस सर्वीस जावची, कित्याक ती बस सर्वीस जी आशिल्ली खूब इरेग्युलर आशिल्ली. भुरग्यांचे टायमींग खूब फावटी सकाळीं टायम चुकतालो, दनपारां तांकां खूब वेळ हांगा रावचें पडटालें till the next bus came and घरा खूब लेट पावतालीं. सो डिमांड आशिल्लो की एक dedicated bus service for Bhumika school सुरू जावची आनी आमी ही तांचे कडेन लेटर बरोवन to KTCL, to the panchayat minister, to honourable chairman of KTCL, Mister Ulhas Tuyenkar. So हे आमचे for the last couple of years I been following up आनी फायनली जे आमचें हें सपन आशिल्लें आमच्या स्कुला खातीर, हें साकार जालें. I am very very grateful and thankful to the honourable chairman and honourable minister for transport की आनी Mister Rock Lewis from KTCL is with us here. So thankful की हें सगळें तांणी कोऑर्डिनेट करून आमकां फायनली बस सर्वीस मेळ दिल्ली आसा आमच्या स्कुला खातीर. आनी the bus is going to start from Valpoi to Honda to Morlem to Parya आनी it will go back आनी मागीर साखळे वतली ती आनी मागीर it will go back the same way back to Valpoi. So जी भुरग्यांक जे त्रास जाताले ते आतां जावपाचे ना. टायम टू टायम भुरगीं स्कुलाक पावतली, टायमार परत घरा पावतली आनी ही कनेक्टिविटी आमकां खबर आसा, to build a stronger Sattari we need आमचो ग्रामीण भाग म्हणटकच we need connectivity and I think we are अशे सुविधा प्रोवायड करून we are all ready, I think, together to for a stronger, more connected and a future ready Sattari. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.